हांव कुंकळे नगरपालिकेचो एक्स कावन्सिलर। आयज एक ल्हानसो मुद्दो, जो ल्हानसो म्हणटात आमी पूण खंय तरी खूब मोठो कुंकळेच्या भवितव्याचो, तो तुमकां मुखार हायलायट करता। कुंकळकार म्हूण हांव आमच्या पुर्वजांनी आमकां कितें करून दवरलेलें की कुंकळकार हे 12 बांदाचें उदक पिवपी मनीस। ह्या 12 बांदाचें उदक पिवपी मनीस आनी केन्नाच फ्रेश वॉटर हेका पातेशी जावचें ना अशे हे मनीस। पूण खंय तरी आमी एक मोठी मिस्टेक केला। मिस्टेक म्हळ्यार कितें की WRDचो कॅनल आसा, इंडस्ट्री पोल्युशनचें उदक आसा, तें सगळें आमी ह्या वॉटर बॉडीन सोडलां। खास करून गेली 3 वर्सां हांव हो विशय म्युनिसिपालिटीच्या मिटिंगेकूय मांडलो, प्रेस माध्यमांतल्यान सगळ्या कंप्लेन्यो घातल्यो आनी हो विशय असो की कॅनलाचेर हे बांदला, कितें रूम बांदून सगळी सिवरेज कॅनलाक सोडून आज प्रत्येक साबार कुंकळच्यो बांयो पिड्ड्यार जाल्या, कुंकळची बारीक बारीक तळी आसली ती पिड्ड्यार जाल्या। आनी हेंकां सगळ्यांक सपोर्ट करपी लिडर युरी आलेमांव। कारण खंय तरी म्युनिसिपालिटीन हियरींग चलता आसतना पसून युरी आलेमांव तांकां फोन करून चीफ ऑफिसराक सांगता की तेजेर कांय त्या इलिगल स्ट्रक्चराचेर कांय एक्शन घेवपाक नाका, कारण त्या खातीर आज पर्यंत चीफ ऑफिसर तेका त्या इलिगल स्ट्रक्चराचेर एक्शन घेयना, म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर त्या स्ट्रक्चराचेर एक्शन घेयना, तरी तांकां उदक आनी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन त्या इलिगल स्ट्रक्चराक दिता। हांव एक सामान्य मनीस, आमी सामान्य मनशान ही बारीक म्हणल्यार नळाचें उदक किंवा बांयचें उदक पिवपी लोक। युरी आलेमांव बाब मोठो आसतलो, घरा कडेन बिस्लरीच्यो बाटल्यो हाडून पिता आसतलो, पूण सामान्य कुंकळकारा कडेन आज परिस्थिती ना दिसाक जेवपाक पिवपाक फक्त बिस्लरीचें उदक पिवपाक। आज आमकां ह्या कुंकळच्या फ्रेश वॉटराचेर अवलंबून रावपाक जाय। आनी जो कुंकळचो आमदार, हांवें मिस्टेक केली, हांव म्हणटा हांवें मिस्टेक केली, आमी युरी आलेमांक सपोर्ट केलो, पण आतां आमकां कळोन येता कुंकळचो आमदार जो आसा तो कुंकळकारांचो आनी कुंकळचोच आसपाक जाय। कारण हे ज्यो बारीक डिफिकल्टी आसा त्यो आमकां कळटा, तो खंय तरी भायर दुसऱ्या गांवांत बसून ताका ह्यो बारीक आमच्यो कुंकळकारांच्यो डिफिकल्टी केन्नाय कळच्यो ना। हांव हें करता की ह्यो जो उदकाक पातीशेर जावपाचो हें हाडला, कितें काळ हाडला, तो फक्त ह्या युरी आलेमांवान हाडला, कारण ही इलिगल स्ट्रक्चराक तो सपोर्ट करता, कारण तेजी खंय तरी वोट बँक हालतली म्हणून। आनी हेजेर मोठे प्रश्नचिन्ह आसा। कुंकळकारांनी आज चिंतपाची गरज आसा, असलो आमदार आमकां जाय, हो जो वोट बँका खातीर कुंकळकारांचे फ्रेश वॉटर पिड्ड्यार करपाचो आमदार आमकां जाय, काय एक बरो स्वाभिमानी लोकां खातीर आमदार आमकां जाय।